Welcome back to Goa News. Goa's Matrutva Yojana, aimed at supporting ST couples with infertility treatment, has been honored with SKOCH award. This scheme has benefited over 350 couples, with 60 women giving birth to 72 babies, including triplets and multiple sets of twins. Tribal Welfare Minister Ramesh Tawadkar praised the initiative for addressing real grassroots healthcare needs. आज ताजी अवेरनेस चड आसा त्या वाचेर आमकां सादारणची 2-3 वर्सां ताजी अवेरनेस करपा खातीर खूब लोकांक सांगची पडली. आज ती स्मुथली चल्ली आसा, आज तशी अडचण ना. आनी आज कशें आज आमी वेगवेगळे हॉस्पिटलांनी त्या कॅम्पेनान केल्ले आसा. आज विशेष करून आमच्या GMCक सुद्दां जशी ही फेसिलिटी अवेलेबल आसा आज, पूण त्या वाचेर न्ही आतां ही स्कीम ट्रायबल लोकां खातीर ही ट्रायबल वेलफेअर खात्याची योजना ट्रायबला खातीरच आशिल्ली की ती योजना दुसरे अन्य म्हणजे सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटच्या माध्यमांतल्यान करपाक आमी आमचे काम ते सरकारान दिसता. पूण आमी म्हणजे समाजांतले दुख्ख पिडा ही विचार करून आसा न्ही, अशी एक समस्या आसा हाचो विचार करून आसा न्ही की ती म्हणजे विशेष करून आसा न्ही की त्या भायर एक वान म्हणजे वताले ताका गाडी देंवता बाकी सगळे अशे बंधू बाबा आसा हाजे कडेन लोक वताले. म्हणजे प्रॉपर सायंटिफीक ट्रिटमेंट जी घेवपाक जाय ती घेवपा खातीर म्हणजे एक प्रकारचें एज्युकेशन कमी आसल्यामुळे एक तरेचे खंयचे अशा हाजेर बंधू बाबा किंवा मागू देवता हाजेर लोकांची श्रद्धा आसल्यामुळे जावंक शकता. तातूंत जे लोकांक भायर काडपाच्या दृश्टीन आनी खरें एक फॅक्ट जो आसा न्ही तो लोकांक दाखोवन दिवपाच्या दृश्टीन आनी तांणी विश्वास दवरपाच्या दृश्टीन आमी पात्र थारले. आज म्हणजे त्या वाची ती आमकां खूब चॅलेंज आशिल्ली पूण आज ताची अवेरनेस खूब मोठे व्हडून जाल्लें आसा. अशें जावंक शकता हाचे खात्री लोकांक मेळटा. आतां पर्यंत 300 जवळ 350 एप्लिकेशन काडली आनी तातूंतले सादारणशे 60 जाणांची प्रत्यक्ष ह्या सगळ्या हाजो फायदो घेवन दिसांनी ताका भरती जाली आनी तातूंतले 10 जाणांक जे आसा न्ही ट्विन जाल्ले आसा. गोंयांतल्या खंयच्या हॉस्पिटलांनी ट्रिटमेंट गोंयांतले सादारणशे 3-4 हॉस्पिटल आमी 7 एम्पॅनल हॉस्पिटल प्रायवेट हॉस्पिटल आत्तां आयली ती GMC घेतली. पयली GMC नाशिल्ली की आमच्या गव्हर्मेंटान नाशिल्ली. सरकार कितके पयशे दिता म्हणजे कॉस्ट ह्या योजनेक वेगवेगळ्या फेजीचेर अप टू 5 lakhs पर्यंत जे आसा न्ही की ताका ज्या योजनेक आमी प्रोजेक्ट केले आसा. कांय जाणांक 5 लाख लागता कशें अशें ना पूण हायर लिमीट जे आसा न्ही 5 लाख पर्यंत प्रायवेट हॉस्पिटलांनी 5 लाखाचे जर वयर गेले जाल्यार आमचे कडेन वयर गेल्ले जाय ती अशे केसीस आमचे येवंक ना. म्हणजे ताजे पेक्षा चड लागले अशें केन्ना जावंक ना. पण आतां पर्यंत जे आसा न्ही लोकांनी की ताजो म्हणजे हायर सायडीन जे आसा न्ही 5 लाख, कोणाक 3 लाख लागले, कोणाक 3.5 लाख लागले, कोणाक 4 लाख लागले. म्हणजे हांवें ट्रिटमेंट घेतली पण हितून कितके जाणांक तेजो लाभ जालो असो तेच आतां पर्यंत आसा न्ही 60 जाणांक सारको लाभ जालो आनी तातूंतले 10 जाणांक जे आसा न्ही ट्विन्स उरले आनी एप्लिकेशन आमचे जवळ 350 एप्लिकेशन. आता हेजो एक विशय की आतांच्या म्हणजे आतांचे जे हे आसा लोकांची जी राहणीमान आसा त्या हितून लोकांक चडशे जाणांक म्हणजे लेट भुरगीं जाता किंवा थोडी कितें जाता न्ही ती सुद्दां एक गोंयाक देशभर एक समस्या आसा. आज जर आमी पळय म्हाका आमचे मिटींग आशिल्ली आनी त्या मिटिंगेक म्हाका आमचे GMC जे गायनेक जे स्पेशलिस्ट आसात तांणी तांचे बरोबर मिटींग आशिल्ली म्हणजे ह्याच योजने संदर्भांतली. तांचें म्हणणें आशिल्लें की गोंयचो रेशो जो आसा 1.2 1.3 आनी नॅशनल जो रेशो आसा तो 2.2 आनी त्यामुळे म्हाका ह्या सगळ्या गजालींतल्यान ह्यो गजाली आमकां करणे कितें गरजेचें आसा. आज अनेक प्रकारच्यो समस्या म्हणजे आज आमी पळयले आसा जायते समाजा मदीं आसा न्ही जे आज म्हणजे कांय जाणांक भुरगींक जल्माक घालपाचें ना अशे मानसिकतेचे लोक आसा. कांय जाणांक एकच भुरगीं जल्माक घालपाचें आसा. कांय जाणांक अशा प्रकारच्यो समस्या आसा. त्यामुळे एक ह्या सगळ्या गजालींचेर आसा न्ही म्हणजे फुडें एक मोठी समस्या निर्माण जावंक शकता आनी ती जावची न्ही त्या खातीर जे आसा सगळ्यांनीच आमी केअर घेवपाक जाय. आनी त्याच प्रमाणे म्हाका दिसता ही योजना आमी त्या वेळाचेर जी 2012 ते 17 घातली त्यामुळे खरेंच म्हणजे आमकां आयडिया येवप आनी त्यो समस्या समजून घेवप आनी इतलीच समजे त्या वेळाचेर मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर ताणें ती उखल धरप जे आसा न्ही ताका खरेंच अप्रिशिएट करप. आणि देशान अशी खंय आसली का तुमची देशाक खंयच नाशिल्ली पयलीं. आत्तां रिकरन्स हें जाल्लें आसा म्हणजे
म्हणजे गव्हर्मेंट हॉस्पिटल आसा न्ही ताजे ते ट्रिटमेंट दितात बाकी खंयच्याच प्रायवेटाक ना. आणि क्रायटेरिया किती अप्लाय करपाक लोकांक न्ही, तो ट्रायबल आसता जालो तें ताजें सर्टिफिकेट लायलें की ताजे जवळ 40 वर्सांचे वयर जाता म्हणजे अप टू म्हणजे तो म्हणजे 40 वर्सां पर्यंत तो प्रयत्न करूं शकता. मग 40 वर्सां पर्यंत ताका भुमी जाली नासता ते जायत जाल्यार तो केलो. आता भोजनात 40 नंतर जाता हे आता सध्याचं सिच्युएशन हा की